हय अडगळ कितें आसा न्ही एक समज गाडी येतली रिक्षा येतली हांगा तितून रिक्षेन घालय फिश आसा मारिया मारिया कितें आतां कितें जें तुका आतां प्लास्टीक कितें आसा जें तुका नाका असं न्ही तें पळोवपाक हॅलो पहिला स्टुडंट आयज बस्तोरा पंचायतीन आहा. आयज आमी आयुष्यमान आरोग्य मंदिर बस्तोरा हांगासर आसा. ते दिसा आमी आमच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटरान गेल्ले आनी थंयसर आमी डिसायड केल्ले की व्हेक्टर बोर्न डिजीसाचेर आमी प्रोग्राम हे करतले म्हणून. आनी त्या प्रमाणे आमचो ब्रदर आसा नवनाथ केरकर तेणी सगळो प्रोग्राम चेकआउट केल्लो आनी डेज वायज फिक्स केल्लेले. त्या प्रमाणे आयज 30 तारीख आहा. 30 तारखेक आमच्या बस्तोरान वॉर्ड म्हाजो वॉर्ड आहा पळय वॉर्ड नंबर 4 थंयसून आमी जे सगळे डेंगू खातीर हे सगळे क्लिननेस ड्रायव्ह स्टार्ट करतले आनी हांगासून हो आयज प्रोग्राम स्टार्ट करून आमच्या फूल विलेजीक जातलो. हांव आयुष्यमान आरोग्य मंदिर सब हेल्थ सेंटर बस्तोरा हांगा काम करता. सगळ्यान पयलीं थँक्यू म्हणटा ग्लॅन सराक आनी म्हजी विलेज पंचायत बस्तोरा प्लस उकासायम सगळीं मेळून आमी हांगा बरें काम करया. म्हाका एक रिक्वेस्ट करपाक जाय, उदक कलेक्शन जर तुमच्या घरान एखादें पोंड आसत ज्या पोंडान तुमी कमळां लायतात फुलां फुलयतात जाल्यार ताणें येवन हांगा सेंटराचेर आमचे कडेन गप्पी फीश मेळटा पळय त्यो व्हरच्यो आनी ते पोंडान सोडच्यो. मागीर ते पळय जी तांतयां घालतात जळारी ते ती खातात. सो ते आमचे कडेन हांगा रिक्वायर आसा. सो सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता सगळ्यांनी सांगलें पण पोंड कितें घालप तें सांगूंक ना म्हणून हांव दोन उलयतां. तेन्ना गप्पी फीश आमचे कडेन अवेलेबल आसा ते हांगासून व्हरचे आनी ते पोंडान इंट्रोड्यूस करचे सो दॅट ते जळारी फुडें हे जावचे ना म्हणून. Good morning. Myself, I'm Dr. Pranita. सगळ्यात पयलीं I would like to thank Glenn sir that he has come forward and taken this initiative. कित्याक कोण तरी फुडें सरून हें करूंकूच जाय. आनी हालींच्या तेंपार डेंगू मलेरिया हे वाडलेलेच आसा. सो कोणाक घरान सगळ्यांक कोणाक समज ताप येता बारीक कितें सिम्टम्स आसा आंग दुखता जाल्यार आय रिक्वेस्ट एवरीबडी टू गेट युअर सेल्फ टेस्टेड फॉर डेंगू मलेरिया. आनी ब्रदरान जशें सांगलां डेंगूचे वाड कशें जाता मागीर उदक समज साठलेलें आसा जाल्यार तें आमी वतोवंक जाय. हे सगळे ब्रदरान कवर केल्लें आसा ऑलरेडी. सो ईच हावज होल्ड इट इज युअर रिस्पॉन्सिबिलिटी. तुमी फुडें सरून आपलें सरावंडींग क्लीन करूंक जाय, आपल्या सायडीन सगळें निवळ करूंक जाय. अशेंच करून आमी डेंगूचो नाश करूंक शकता. माझ्या नवनाथ केरकर आमचे सब हेल्थ सेंटर आयुष्य मंदिर बस्तोडा आसा. हे एरियेन आमचे जे बस्तोडा आनी उसके पंचायत हे ज्युरिडिक्शनाच्या खुबशे केसी वाडला आमच्यो डेंग्यू स्पेशली. सो डेंग्यू आमी कसो कंट्रोलान हाडपा खातीर आमी आमच्या पंचायतीक उलो घातलो आनी पंचायतीन आमचे पयलींचे MLA ग्लेन सर हांकां उलो घातलो आनी तेंच्यांनी आमकां हेल्प करता म्हटलें की आमी सगळे वचून मेळोन लोकांचे मेरेन वचुया आनी जो प्रोग्राम जे केसीस वाडटा तेचेर कितें तरी उपाय काडून शॉर्ट आउट करुया. सर हेचेर आमी एक प्लॅन केलो आनी गेले फावटी उलयले की कितें करतले आनी कशें कंट्रोलान हाडटले केसी. तर कंट्रोल हाडटले जाल्यार आमकां जे खंय ब्रिडींग जाता मॉस्किटो ब्रिडींग कित्याक तर हो डेंग्यू डिजीज जाता तो जळारी पासून जाता, जळारी पासून प्रसार जाता. एक पेशंट आसल्यार जळारी जर एडीस मॉस्किटो जर ब्रिडींग जाल्ले आसत एडीस मॉस्किटो आसतात आमच्या एरियेन जाल्यार तो प्रसार जाता दुसऱ्याक चावल्या उपरांत. पेशंटाक चावल्या पण दुसऱ्या बऱ्या मनशाक चावला जाल्यार प्रसार जाता. सो हे मॉस्किटो ब्रिडींग जाता ते आमी स्टॉप करूया खंय तरी. सो आमकां डोर टू डोर हाऊस टू हाऊस वचून आमी प्रत्येक लोकांक एक IAC दिवची, हेल्थ एज्युकेशन दिवचे जेणे करून त्या लोकांनी उदक खंय साठोवन दवरचें न्ही. आनी उदक साठोवन दवरलें 4 दिसा नाजाल्यार 7 दिसा वयर उदक उरलें जाल्यार तेतून मॉस्किटो ब्रीड जाता, तांतयां घालतात आनी ती जळारां हजारान जाता आनी ती जळारां एडल्ट जाता आनी आमच्या लोकांक चावतात जेणे करून ती एडीस मॉस्किटो आमचे डेंग्यू स्प्रेड करतात. सो जायते केसी आमच्या एरियेन मेळ्ळले आसा खुबशे एरियेन. सो हांवें आमकां पंचायतीक आमचे थ्रू विलेज सॅनिटेशन कमिटी एक आसा ते कमिटी अंडर आमी सरपंचाक उलो घातलो आनी सरपंचान आमकां रिस्पॉन्स आनी सद्दांच आमकां कॉपरेटीव आसता. MLA सर तशेंच आमची पंचायत बस्तोडा पंचायतीचे ऑल द मेंबर्स सदांच कॉपरेटीव आसता. आमची सिस्टर सदांच मिटींग आसता आनी ऑल द पंचायत सदांच कॉपरेटीव. कितेंय कसलेय केसी जावं आमकां एक पेशंट मेळना सादो खंय गेले आमच्या एरियेन आमी 2 स्टाफ आसता खंय पेशंट मेळना तांकां जर सांगत जाल्यार आमकां ब्रदर कित्याक भेटा आमी हांगा केसी काडटा ती आमकां सोदपाक आसता आमच्या वांगडा आनी आमकां सदांच आमकां हेल्प करपाक आसता. कितें इश्यू जालो कसो सॅनिटेशन इश्यू जालो सदांच आमकां सरपंच आसता आमच्या वांगडा ऑल द मेंबर्स आसतात. तशेंच आमचे सर प्रत्येक फावटी येतात आमकां गायडींग करतात. पयर आमकां कितें इश्यू जालो तो गायडींग करून सगळ्यांक मेंबरांक सरान सांगलें की सगळ्या मेंबरांक लागीं हाडया आनी आमी एरियेन कितें आहा तें जे असे इन्सिडेंट घडटा जावं खंय प्रॉब्लम जातात ते आमी सॉल्व आउट करुया आनी जेणे करून जे आयज आमी थारायलें की क्लिनेस्ट ड्राय करचो. आयज आमी सरपंचाची एरिया घेतलेली आसा त्यांच्या वॉर्डान वचून आमी घराघरांनी वचून सगळे ड्राय करतले आनी लोकांक एक IAC दितले आनी मेसेज पावयतली जेणे करून आमची ब्रिडींग जावचें ना आनी मॉस्किटो जावचें ना.
आयज आमी हांगा बासोरा पंचायतीन आमचे आयुष्मान आरोग्य मंदिर बासोरा आनी उकासेम as our character in continuity with our program that we had on 27th at PEC Aldona. I mean, then सगळे चारही पंचायतीक सगळे मेंबरांक घेवन आमी ऑलरेडी प्रोग्राम आयज आमी ठरयलो आनी आयज तो आयज आमी इम्प्लिमेंट करून एक्झिक्यूट करता ना ह्या कार्यक्रमाक आमचे मदें आमचे गांवचे सरपंच बाबा सुभाष मोरजकर तशेंच आमचे डेप्युटी सुनीता लोटलेकर आमचे मदें आसा आमची 5 मेंबर दिपाली ऑफ उकासेम दिपाली अलंकर तशेंच आमचे मदें आसा आमची डॉक्टर कविता परब आमचे 5 मेंबर बाब रितेश बेलगांवकर आमचे मदें आसा आमचे ब्रदर नवनाथ केरकर आमची सिस्टर गीता सरगोंकर आनी हेर सगळे आमचे नर्सीस आमचे यंग नर्सीस स्टुडंट्स आनी आयजो कार्यक्रम आनी आमचे मिडिया electronic and print media, we will carry on the message to each and everyone in the constituency and all over Goa. It is a very, very important program. As I said, on Saturday we had a meeting of all 4 punch members. We went and became a large number, and today we said to study it. And Bab Navnathan has prepared the full schedule of Basara, where Sister Gita will be going to each and every ward member, along with the panchayat members, and also they are providing laborers. So, मुझे एक ऐसा this is happening in Basara today as well as in Ukasem, and then 3 different dates are there. But all the ward numbers, one day will be in one ward number. So, मुझे एक request ऐसा कि everyone should support this in each and every household. Wherever they should support, there shouldn't be any sort of differences, because main मुद्दा म्हणजे कितें आमी एक अशें आमी झिरोचेर हाडटले एज डेंग्यू स्प्रेड जाल्ले आसा मागीर मलेरिया आनी मस्किटोज कशें आमी ते कमी करपाचे आनी इजी जावंक शकता, बिकॉज ऑल ऑफ अस have got together, and I'm very thankful to the Sarpanch of Ukasem as well as Basara, and also Navnath is here, doctor is here, other punch members, that they will be moving today. And एक बरें म्हणजे पावस मातसो कमी जाल्लो आसा, सो आमकां काम करपाक आनी बरी एक हें मेळटलें, एक काम करपाची एक बरी एक पद्दत बरी जातली. So and Ukasem also with Moira Nasola, and also this should continue with Aldona Panchayat as well as the Pomborfa equation, and also our 2 wards in Mapsa, ward number 7 and 8. So I'm hopeful that everything will go smooth, good, and we will definitely, with all the efforts taken, all this will come down. And my request is there to all the institutions, all the schools, maybe colleges, also all the आमचे सगळे churches, आमचे सगळे आमचे reverend fathers and the priests there, and also all the आमचे templean एक awareness करपाची गरज आसा. At least they should create this awareness and tell the people. So what happened, one message come from the institution as well, from the school, from the churches as well as temples. One clear message will go, and the people will be able to understand better that each and every household in Aldona constituency should take care of their vicinity, of their surroundings, of the gardens, everything, and ensure that no water is kept there. Because this dengue, it's even if there's water in a small shell, or maybe in anything, even for 7 days, even the water is transparent, clean, immediately dengue catches on. That is not proper. Yes. So that's the reason. Let us create this awareness and ensure that Aldona constituency remains away from all the disease, clean and very hygiene.